जीवावाक्या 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमच्या सवे हासू माथेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या माथेवाचो 17वो अध्याय ओळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 7 म्हणशेर जेजू देवाळाची वंतीक फारीक करता. जेजू आनी ताचे सीस कफरनावाक येवन पावतस देवाळाची वंतीक वसुलेगार पेद्रू शिर्षीन येवन म्हणाले, मेस्त्री तुमचो मेस्त्री देवाळाचो वर्सा कायदो दिनावे दिता म्हळें ताणें. आनी पेद्रू घरा भितर सरन तोंड उक्तें करचे पयलेंच जेजू ताचे लागीं म्हणालो, सिमांव हाका तूं कितें म्हणटाय? संवसाराचे राय कोणा लागसो सुंको वसूल करतात, आपले स्वंत परजे लागसो की परगाव्या लागसो? परगाव्या लागसो जाप दिली पेद्रून. जेजून म्हळें, बरें, तशें जाल्यार गांवच्या निवासियांक सुटका आसा म्हूण जालें. कशेंय जावं आमी वसुलेगारांक कश्टांत घालिनाये. देखून तूं सरोवराक वच आनी गरी घाल. गरयेक सांपडलेली पयली मासली धरून घे आनी तिचें तोंड उक्तें कर. तातूंत तुका 1 रुपया नाणें मेळटलें. तें कान्न मुचे आनी तुजे बाबतीची वंतीकी म्हूण तांकां दी. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. सा माथेवाचो 17वो अध्याय ओळ 20 आनी 7. मॅथ्यू 17:27. ह्या एका ओळीचेर इल्लो नियाळ आमी करया. कितें म्हणटा ती ओळ? जेजू कितें म्हणटा? आमी हेरांक कश्टांक घालिनाये. तितलेंच. आमी हेरांक कश्टांक घालिनाये. आमच्या मलगड्यांच्या सांगणे प्रमाणे म्हणचें जाल्यार उपकार करना जाल्यार वडणे, उपाद्र दिनाका. मलगड्यांनी जानवायेन बरोवन सांगलें हें. ह्या संवसारांत कोणेय कोणाकी उपकार करची कांय गरज ना. हरी एकल्याकी देवान आपणाचें पोट भरचें, आपणाचें कुटाम चलोवची जानवाय ह्या चालाकी म्हणटात ती देवान दिल्या. उपाद्र दिना जाल्यार पुरो. हे उपाद्र दिल्ले वरवीं आनी एकल्याक ताचें कुटाम चलोवंगी या ताची जिणी जिवोवंगी कश्ट मारतात मोगाच्यानो. एक ल्हानशी डॉक्युमेंटरी हांवें पळयली अशी आसा. आस्पत्रेच्या बेसमेंटांत एकलो मनीस कार हाडून आयलो. सगळें फुल्ल जाल्लें. एक पार्किंग मात्र बाकी आसलें थंयसर. आनी तो सोदून सोदून ताका मेळ्ळें तें कश्टांनी. बारीक अर्जंटार म्हणलें बरें आसलो. कशेंय तातूंत व्हरून दवरता म्हणटा आसतना आनी एक तरणाटो चलो आनी एक चली. तरणाटी ती येवनी तातूंत दवरून आसोन चल्लीं. हाणें विनंती केली तांचे लागीं, दया कर म्हाका आस्पत्रेक वयर पिडेस्त आसा आमचो मनीस, म्हाका अर्जंट हांवें वसा जाय वयर, म्हाका दया कर, म्हाका हांव दवरूंक सोडा, तुमी खंय दुसरे कडेन मेळटा जाल्यार पळया. हांसलीं ताका पळोवन व्यंगी रितीन आनी चल्लीं. मागीर हो परतून गेलो. आमसोरण म्हणले बरी गेलो. खंय भायऱ्या कडेन जागो खंय एक आसलो दवरून धांवलो वयर येतना. वयर वचून तें एमर्जन्सी वॉर्ड थंयसर ICU भाशेनूच आसा. वचून पळयतना दाक्तेरा कडेन दाक्तेरच भायर येवन म्हणालो, तुज्या चिरक्यान आत्तां प्राण गेलो. आनी तितलें म्हणटना तीं थंय पावलीं. मागीर तीं रडलीं. रडोवन कालें करूंक जाता. जर तर ती म्हळ्यार ती आसून वचून बारीक जॉली रायिल्ली मनशां, कोणाक पळोवंक जावंक पुरो, तांची मनशां कोणी आसची नात. मागीर रडलीं. रडोवन कांय करूंक जायना त्या वेळाचेर.
जर तर वका 1-2 मिनटां पयलें येवन पावलो जाल्यार मोरच्या मनशाचें तोंड पळोवन गे ह्या कांय निमाणी 2 उतरां आयकोन मोरतो कोन्ना तो मोगाच्यान ल्हान घडीत आमचे उर्वी कोणाकच कश्ट जावंक नजो. आबेलान कांय उपाद्र करूं नातलें तरी कायनान ताका उपाद्र केलें. जुजेन ल्हान आसतना ताच्या भावांक कितेंच तोंदरे दिल्ले नात पूण 10 जाणांनी मेळोन एकल्याक तोंदरे दिले. सुजानान तिच्या जिणयेंत कांय वायट केल्लें ना पूण त्या दोगां मलगड्यांनी तिका उपाद्र केलें. जेरेमिया प्रवाद्यान ताणें कोणायकी वायट मागिल्लें ना या कितें वायट आशिल्लें ना तरी ह्या काळाचो याजाक पशूर ताणें ताका मारयलें. हें कित्याक जाता अशें? कित्याक अशें उपाद्र दिलें? सवालाक जापी तुमीच सोदून काडचें मोगाच्यान. हरी कोणीय ती जावं दीत केन्ना एक व्यक्ती आपणाचें काम सारकें करिना तो हेर कश्टान पडटात. हरी एक अनीत एका व्यक्तीक न्ही मुखल्या सगळ्या जनांगाकच समस्या उबे करता आनी हेरांक उपाद्र दिवचें इट इज डेविलिश म्हणटात. सैतानाचीं कामां ती हेरांक उपाद्र दिवचीं. देवाचो शिराप देंवता म्हूण सांगून पवित्र पुस्तकांत सांगणी आसा. किर्तन 30:4 त्या दुबळ्या मनशान देवाक बोब मारली आनी ती बोब देवान आयकली आनी देव त्या दुबळ्या मनशाक निवारतलो. त्या उतरांत मस्त गुंडाय आसा मोगाच्यान. हेरांक कस दिवचें म्हणटा आसतना 2 संगतीनी आसात, 2 रितीनी आसात. एक आत्मीक संगतीनी स्पिरिच्युअल लायन म्हणटा आमी. हेरांक वायट देख दिवची स्कांदलाचें जिवन हेरांक दिल्यार तांचें जिवीत पाड जाता. दुसरें लौकीक या समाजीक रितीनी. आतां थोड्यो संगती आसात सक्कड आमकां लागतात की ना गे म्हूण गोत्तू ना पूण आमकां जर तर लागता जाल्यार आमी आमकां म्हूण काण घेवया. ह्यो जराल थोड्यान थोड्यो संगती. थोडे फावटी गेटी मुखार हाडून वाहन दवरचें. मनशान भायर कशें येवचें? गेटी मुखार दवरचें, नो पार्किंग जाग्याचेर दवरचें, ह्या वाटेरच वाहन रावून चलचें. असलें दिसपडतें जाता. सगळ्यांक तें ब्लॉक करचें, हरी एकल्याक येवपा जाता पूण त्या मनशाक कांयच फिकीर ना. कांय जायनातलें बरें करता तो. 4 लेन मार्गांनी मोगाच्यान प्रत्येक जावन हायवेचेर ह्या 4 लेन मार्ग आसले कडेन त्या डिवायडराच्या मोदें आसची दोनीय त्यो वाटो त्यो एक्सप्रेस त्यो फास्ट येतल्यांक ती वाट उक्ती आसा जंय. थोडे फावटी कळीत आसून गी ना गे म्हूण गोत्तू ना बायकार येतले या धाकट्या स्कुटरार येतले जावं पुरो रिक्षाचे टेम्प्याचे लॉरयेचे तातूंत येतात. थोडे फावटी मस्त फावटी चेडवां भुरगीं आसात, चेडके भुरगे आसात तांकां सोद्तो मार्ग म्हणले बरी त्या मार्गान सकास चलते आसात. बाकी सगळ्यांनी तांकां अशें ना तांणी ह्या कुशीन वसाचे. हायवेचेर चलतना स्कुटराचे ह्या बायकाचे त्या धव्या लायनीच्या भायल्यान चलाचे. तांकां ती लायन घाल्या ती कित्याक म्हळ्यार लॉरयेच्यान फुंकल्यारय पुरो बायक कांय 100 मीटर पयस उचलाता. कुत्तू ना सकास गेली तांकां सोद्तो कोणाचेंत फिकीर ना म्हणले बरी. ह्या हेरांक सगळ्यांक येवपा जातात. हे मार्गार ड्रायव्ह करतना थोडे फावटी 2 जाण बायकाचेर आसल्यार जावंक पुरो या कोणी मोबायलाचेर आसा ताच्यात संवसारांत आसा उलोवन चल्ले बायकाचेर फाटल्यान लोक हॉर्न घालता पडून वचोना. सगळ्यांक उपात करचें. आनी आमी हांगा उल्लेख केला थोड्यांक एक बारी उर्बा ती तांच्या मनजातीक व्हरून आनी एकल्याच्या गिठी कडेन मेळ्ळें करोवचें. तांकां कालें करचें गुत्तू ना. ताका तुमी कालें पळया. थोड्यांक पेट्यांचो भारी मोग खंय इगर्जेच्या इतलांत तांच्या घरा आपूण व्हरनात तांकां. तांच्या घरा त्या पेट्यांक आपूण बिस्कीट घालनात. इगर्जेच्या इतलांत पेट्यांचो मोग बिस्किट्यो हाडच्यो आनी पेट्यांक खावोवच्यो. ते पेटे तेंत मेळे करतात तांकां धांवडावचें कोणें. ही आनी एक उपाद्र दिवचें. घरा आपूण व्हरनें त्या सक्कड पेट्यांक घरा भितर दवरनें कांय समस्या नात. रातीक हॉर्न घालवेचें. थोड्यांनी बायकाचें काराचें सायलेन्सर मॉडिफाय केलां. सायलेन्सर दिलांच कंपनीन
आवाज उणो करण सायलेन्सर मीन्स सायलेन्सर ते मॉडिफाय करण खंडपटे आवाज करून कानपे बसतात ते या ती चिंता जावंक पुरो लोक काय शाबास म्हणटा कोण ना म्हणून लोक साहित्य पळय रे म्हणटा दोन येंची साव मारे साहित्य पळय रे शिराप उडास दवरा ते बरें उतार न्ही तें मरणो वचोंक वो कित्याक अशें रापिता ना गरज ना उपास जातात हेरांक शिकानात थोडे पटी भुरगीं शिकानात आवय बापूय रडटात थोडे पटीन टिचर शिकयना दोनूय रितींनी समस्याच अशें हें आसा मोगाच्यानो काम करचे कडेन एक व्यक्ती जर तर काम करिना या हेरांक काम करूंकय सोडिना उपात्र जातात सरकारी कामाचो पोर एक बरें कोटेशन मोगाच्यानो हे मनशा 40-50,000 सांबाळ काणगोचो तो मनीस दिसाक 200 या 300 रुपये कूल काणगोच्या मनशा लागचे जो तर तूं कांय लॉस काणगेश जाल्यार तुका बरकात जायत गे कठीण उतार हें कठीण उतार हर एका सरकारी कामाच्या मनशाक मोगाच्यानो ताका सांबाळ दिवचो त्या 8 वरांनी आयिल्लें काम करने सक्कड करनात म्हूण सांगना आमी करचे आसात बरे प्रामाणीक मनीस आसात करनातले आसात एका कामाक 4 पोटी 5 पोटी धांवडावचे आसात कित्याक पासत धांवडावचे फाल्यां ये परवां ये कित्याक पासत त्या मनशाक कामाक वचोंक ना कामाक वचना जाल्यार ताका पोटाक आसा उडास दवरचें पब्लीक कामां मोगाच्यानो पब्लीक कामां पोंदा उदकाचे पायपो आसात वयल्यान कॉन्क्रीट घालून गेल्यात आतां दिसाक एके कडेन पोरेकलो विचारतलो अल्प या पगार पेरे तें केदाळा कुंडूंक गे कोणताना तो मुखार दिसता तें केदाळा कुंडूंक कोणा कडेन सांगचें कांय करूंक जायना कांय करूंक जायना मोगाच्यानो गुत्तू ना थोडे पटीन कळीत आसा मोगाच्यानो जाणट्यांक कळीत आसा ही केस रावना तरी तूं केस घाल निमाणें पेज समेत वेता खंडीत कोत्ता त्या मनशाक ही केस रावना म्हूण सांगून तरी केस घालोवची पयशे होगडावचे पोटाकावचे पयशे नाही मोगाच्यानो थोडे पटी मनीस वांसाना म्हूण कोत्ता तस जाल्यार संदर्भारी ICUक वेल्ली गडिताय आसात नजो मोगाच्यानो सगळें कुटाम येता कसरो उदकाच्या त्या ड्रेनेजीन उडोवचें आनी चलचें फिशिनेशीन पळोवचें कोणी पळयतात ही पळोवचें खंय वचोन पडटा तें पुरा ड्रेनेज बंद जाता उपास जातात मोगाच्यानो थोडे पटीन सांगूंक पुरो बांयंत या बोरांत उदक मेळ्ळां देवान इल्लें दिलां सगळो दीस पंप चालू सगळ्यांच्यो बांयो सुकतात फाल्यां ताची सुकता सुखाच येत न्ही बाकीचे रडतात सुखाच येतच कित्याक तूं आसून कोणाक उपकार करूं ना न्ही ह्यो सगळ्यो संगती मोगाच्यानो सांगातच थोड्यो आमकां वैयक्तीक जावन जर जावंक पुरो एका कुटुंबांत एक दादलो काम करिना कुटुंबाक पळयना सगळें कुटाम कचता ह्या एक स्त्री तिची जबाबदारी घर सांबाळिना परत कितें जाता सगळ्या कुटुंबाक थोडे पटी म्हणूंक पुरो हांव म्हज्या पयशांचे पियेतां जावंक पुरो तुज्या पयशांचे पियेताय पूण तुज्या फाटल्यान 30-40 जाणां आसात कुटुंबांत एकलो मनीस आमाली जाल्यार कुटुंबांत एक सैरीक येना मोगाच्यानो त्या कुटुंबांत त्या मनशाक व्हरूंक एक सैरीक येना कित्याक म्हळ्यार आमाल्याक जिवेशी मारिना कित्याक तो मेला कुटुंबाक जिवेशी मारता गंभीर संगती ह्यो आमाल्याक जिवेशी मारिना कित्याक तो मेला कुटाम सगळें मरता एका दिसाच्या जावच्या कामाक 4 पोटी 5 पोटी आपय नाका एक घडी मोगाच्यानो आमी पळोवया जेजूच्या उतरांचेर दिश्ट घालून आमी कोणाकच कश्टांक घालिनाये म्हजे उर्वी या तुमचे उर्वी कोणाक कस जातात की तर म्हजे उर्वी तुमकां कसले कस जातात या जाल्या जाल्यार दया करून म्हाका येवन सांगा मोगाच्यानो हांवें सोमाक रिजय या तुमचे उर्वी कोणाक कस जातात तें व्हरून पळोवया म्हजें उलोवणें म्हजी सवय म्हजें नडतें हेरांक कश्टांक घालता गे